MLA जितबाब आनी ताच्या सांगात्यांक म्हज्या आख्ख्या गांवच्या भाव भयणाच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा। कित्याक हें व्हडलें देणें आमचें रिटेनिंग वॉल जी गरजेची आसली ती ताणें तोकस घेवन वावर करून ताच्या आदारान आयज ती आमकां फावो जाल्या देखून तुका चडांनी चड देव बरें करूं। आयज आमी आमचे रिटेनम हॉलाची आयज उक्तावणी केल्या हेची, तर आयज हांव जीत बाईक पयले सुवातेर देव बरें करूं म्हणटा। तशेंच आमच्या फादरीकूय देव बरें करूं म्हणटा। आनी जायते फावटी कितें आमी आमच्या जीत बाईक कोलोय आदार मागोंक गेल्यो जाल्यार केन्नाच ना म्हणना सदांच खालटिकायेन आमकां हय म्हणटा। त्या खातीर ताका देव बरें करूं म्हणटा। आयज आमी माउंट कार्मेल हांगासर ग्राउंडार हरमला हांगासर आसात आनी आमच्या हांगासले स्थानीक आसले तेंचो आनी फादरीचो स्पेशली डिमांड आसलो की बेगीन प्रोटेक्शन वॉल हे बांदून काडचे म्हणून। ताका लागून प्रोसिजर करून आमकां गव्हर्मेंटान इमिजिएटली सँक्शनूय करून दिलें। ताका लागून हांव सगळ्यात पयलीं आमच्या WRD मिनिस्टराचे धन्यवाद म्हणटा। तशेंच आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचे धन्यवाद म्हणटा की ते मांद्र्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जे डेव्हलपमेंटाची कामां व्हरतात ते इतले फास्ट स्पिडीन आमकां करून दिता आनी कंटिन्युअसली स्वता फॉलोअप करून कन्सर्न डिपार्टमेंटाचे ते ऑफिसर्स ते करून आमकां हांगासर दितात। आयज जो प्रोटेक्शन वॉल आहा तो 120 मिटर्साचो लांबेचो आसा आनी टोटल कॉस्ट जो 18 lakhs आहा आनी म्हाका दिसता बेगीन कॉन्ट्रॅक्टरूय हें काम बेगीन सोंपयतलो आनी तेंचे जे डिफिकल्टीज आहा ते इमिजिएटली सॉल्व जातले।